The 24th Vardhapan Divas of Shri Kalamdev Kapeshwar Devasthan was celebrated with devotion and enthusiasm at Headland Sada, Mormagaon. Thousands of devotees gathered at the temple premises to offer prayers and seek blessings during the annual festivities. This celebration reflected unity, tradition, and spiritual harmony among the participants. 24वा वर्धापन दिन साजरो करता आम्ही. ह्या मी पहिली एक आता जवळजवळ 5 वर्ष झाले महाप्रसाद चालू केला. पहिल्या वर्षी नसलो हांगा म्हणजे आम्ही आरती घेऊन कमिटी घेऊन महाप्रसाद चालू केला म्हणून हो महाप्रसाद लोक भरपूर लाभ घेतात. 24व्या वर्धापन दिसा निमतान जे म्हाका देवस्थानाच्या कमिटीन जो यजमान म्हणून म्हाका म्हाज्या मिसेसेक म्हणून हांगा म्हाका एक चान्स मेळ्ळो आनी त्या प्रमाणे आतां सगळी कार्य जावन आरती जावन आतां महाप्रसाद आसा. आयज आमकां सगळ्यांक मुरगांवच्या लोकांक स्पेशली आमच्या सड्यावयल्या लोकांक जे खापरेश्वर जी आमी सीमा म्हणटा आनी हेजो आशिर्वाद घेतल्या शिवाय कोणूच फुडें सरना. जे लोक हांगासून वयता ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. तुमी सुद्दां आसूं सगळे बाकीचे लोक जे हांगा देवाक होन मारल्या शिवाय फुडें वचना, पांयां पडल्या शिवाय फुडें वचना. तशेंच सगळे आमचे सड्यावयले लोकांचे मान्यता आसा कितें बाबा देवाचो खापरेश्वराक देवाचो आशिर्वाद घेतल्या शिवाय कसलेंच कार्य करना. ते लग्नाचे आसूं या बाकीचे कसले सगळे कार्य करतना देवाचो आशिर्वाद घेवन वयता. असोच देवान आमच्या आख्या मुरगांवच्या लोकांचे सड्याच्या लोकांचेर असोच ताणें राखचो. त्या लोकांक सदांच तेंचेर आशिर्वाद आसूं. जे जे लोक हांगा येवन आपले मनानसून प्रार्थना करता, मागणी करता ते आयज पर्यंत तेंची पुण्य जाल्लेली आसा. असो एक जागृत देवस्थान जे खापरेश्वराक आमी सगळे जाण मानतात. कित्याक आयज खापरेश्वराच्या आशिर्वादा शिवाय हांगा कसलेंच कार्य जायना आनी हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आमच्या सड्याकारांक आनी आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक अशें न्हू कितें सड्याकार आनी मुरगांवचे आमच्या आख्ख्या मुरगांव तालुकाचे लोक हांगा पांयां पडपाक लागून येता. आनी तेज्या लागून आयज हांव तेंचे कमिटी तेंचे अध्यक्ष बाब मनोज डिचलकर तेजे सगळे वांगडी जेंच्यांनी हो वावर केल्लो आसा आनी हो 24वा वर्धापन एक मोठ्या प्रमाणे तेंच्यांनी मनयलेलो आसा. तसो फुडल्या वर्सा 25वा सो एक सिल्वर जुबली जावपाची आसा आनी त्या निमतान परत एकदां आमकां सगळ्यांक एक कार्य करपाक व्हडलो प्रमाणे मनोवपाक एक देवाचो आशिर्वाद आमच्या सगळ्यांचेर आसचो इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक आयज ह्या जे खापरेश्वराच्या वर्धापन दिनाच्या निमतान सगळ्यांक देवा कडेन मागता कितें सगळ्यांचेर असोच आशिर्वाद दिवचो.